भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सांजुवांचो वांचेल 5 चॅप्टरा मुखांतर आमकां सांगून दिता. सांजुवांचो वांचेल जेजूच्या निमाण्या जेवणा विशयंत कितें सांगना. ताणें आखरेक उंडो घेतलो, दिन वाचून तो मोडलो आनी हे म्हजें मांस हे म्हजें रगत म्हणलें. ते वर्ड्स ना जाल्यार सकड डिस्कोर्सांत तो जिविताच्या उंड्या विशयंत आमकां शिकोवन दिता. मोगाच्यान जेजू निजायकी जिविताचो उंडो जावन आसा. जुदेवा प्रमाणे एक सॅक्रिफीस जायज जाल्यार बोकऱ्याक ह्या शेळयेक तांणी मारी जाय आसलें. मारल्यार मात्र पावना. शेळयेचें रगत वारय जाय. तें काण घेवन वेदीचेर सगळ्यांनी तें शिंपडाय जाय आसलें. कित्याक रगत वेदीचेर शिंपडायतले हाका मुख्य कारण जावन आसा रगतांत जीव आसा आनी जीव देवातावन आयिल्लो जावन आसा. त्या देखून देवाक वो जिवाक समर्पण केल्लें तें बलिदान जावन तें भेटयतलें. संपूर्ण रगत काडिल्लें तें मांस लोकांक वांटून दितले आनी ते घरा व्हरून तें मांस जेवतले. कोण ह्या जेवणांत भाग घेता तांचे तें विशेष तरान तांकां बेसावो मेळटात. देवाक समर्पिल्लो हो बोकरो या शेळी तांतूं देवाचे आशिर्वाद आसा म्हणून ते पातयतले. तशें जावन आसा मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तांणी सांगाता मेळोवन तें जेवण केल्ल्या वेळार देवाचे आशिर्वाद तांकां मेळटा म्हणून ते पातयतले. अनेक तांची पातयणी जावन आसली. केदळा शेळयेक देवाक समर्पीत केलें. त्या शेळयेच्या मांसांत समेत देवूच देवून येता म्हणून तो अर्थ तांणी केल्लो जावन आसा. जेजू सांगता
हांवूच सर्गीतावन देवून आयिल्लो उंडो असो अर्थ जावन आसा हांव सर्गीच्या बापातावन मनशाकूळ घेवन ह्या संवसारांत आयिल्लो मनशाचो पूत म्हणून अर्थ जावन आसा. तर मोगाचे न्हू बापा थावन तो आयला देखून जेजू हांगासर तसो दैवीक गूण आमकां सांगून दिता. जेजू परत सांगता, सतस हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस केल्ल्या करीत आनी ताचें रगत पियेल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव आसना. ही उतरां जुदेवांक कठीण जावंक पावली. कित्याक जुदेव रगत मनशाचें रगत आनी मांस बिलकुलय खायनातले. तें बायबलांतच आडवरलेलें जावन आसा मोगाच्यानो. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 9 वोळ 4 आनी तशेंच लेविताचो ग्रंथ 17वो अध्याय वोळ 10, 12 आनी 14 हें खंडन करता. मनशाचें रगत जावं दी, मनशाचें कूड जावं दी, कोणें खावंकूच नजो म्हणून. पूण त्याच काळार जुदेवांच्या टायमारच जुदेव न्हय आसले कितें करताले. जुदेव न्हय आसले बोकड्यांक जावं दी, गोड्यांक जावं दी, असल्या जानवरांक मारून ताचें रगत ते पियेतले. कित्याक पियेतले? तें रगत पियेल्ल्या वरवीं तांकां घटाय मेळटा. जर गोड्याचें रगत पियेल्या घोड्या परी आमी जाता, बळवोन जाता म्हणलो तांचो उद्देश जावन आसलो. मोगाचे न्हू इस्रायल घरांक जुदेवांक मांस खावचें या रगत पिवचें म्हळ्यार बिलकुल कठीण जावन आसलें. त्या देखून तांकां समजूंक ना. जेजू कितें सांगता तें समजोवना. त्या देखून जेजूक सोडून ते पळून वेतात. आतां आमकां देवान दिल्या ती जाणवाय. ती जाणवायेन आमी समजा जाय कितें गी तें म्हणून. ह्या खातीर आमी क्रिस्ताची कूड म्हणटा आसतना 4 प्रकाराचे कुडी आमी पळयवीत. पयली जावन आसा क्रिस्ताची कूड फिजिकल बॉडी. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार फिजिकल बॉडी. जेजू जल्मल्ली ती कूड. मुरयेतावन जल्मलो जेजू, बाळोक जावन व्हड जाल्लो आनी कुर्सार मेल्लो तो जेजू. ती कूड जावन आसा फिजिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. दुसरी द रिजन बॉडी ऑफ क्रायस्ट. पुनर्जीवन जाल्ली जेजूची कूड. पुनर्जीवन जाल्ली जेजूची कूड कशी? विचित्र. बोंद दरवाट्याच्या भितरल्यान, दारांच्या भितरल्यान जेजू थंय येवन प्रत्यक्ष जाता. एका दिसांनी 2 कडेन तो प्रत्यक्ष जाता. तांचे सांगाता बसून जेवता खाता. असली जिवंत जाल्ली ती जेजूची कूड जावन आसा. तिसरें जावन आसा मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. सगळी पवित्र सभास जेजूची कूड म्हणून आमी वळखाता. जेजू आमचे मस्तक, आमी ताचे सांदे सर्व मेळोन एक कूड जाता. ताका आमी मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट म्हणटा. आनी चवथें जावन आसा सॅक्रमेंटल बॉडी ऑफ क्रायस्ट. ते जावन आसा सॅक्रमेंटा मारिफात आमकां कुमगारा मारिफात मेळचो जेजूची कूड आनी रगत जावन आसा. त्या कुडींत आनी रगतांत खरोच जेजू फिजिकल आनी रेजुरेक्टेड मिस्टिकल ऑल एकच आस्पेक्टांत आसा. संपूर्ण जेजू त्या कुमगारा मारिफात आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत तो येता मोगाच्यान. त्या देखून आमी म्हणटा ट्रान्ससबस्टॅन्सिएशन. पाद्राप मिसा वेळार कॉन्सक्रेसाची उतरां तो उलयत आसतना थंय आसलो उंडो भायर धांवन उंडो दिसता जाल्यार भितर धांवन सबस्टन्स धांवन बदलोवन खंडीत तो जेजूची कूड जाता.
आनी तशेंच तो वायन आसलो रगत जावन बदलाता. ताका आमी ट्रान्ससबस्टॅन्सिएशन म्हणून सांगता. ती जावन आसा जेजूची कूड. ती आमचे खातीर जेजून दिला. त्या देखून तो सांगता कोण म्हजें मांस खाता, कोण म्हजें रगत पियेता ताका हांव ससणाच्या जिविताक उठयतलो. मोगाचे न्हू आमकां समेस्तांक एक दीस सर्गी वसा जाय म्हणून वर्ती आशा आसा. वय मो हर एकल्यांक सर्ग्या वसा जाय. तर सर्गा वसा जाय जाल्यार आमी भक्तीपणी नमस्कार करन आराधन करन समजोन तो कुंगार आमी सेवी जाय. मोगाचे न्हू आमी आमच्या जिवनाक खाण खाता. नाना प्रकारचे खाण खाता. तरकारी खाता, मांस खाता, नमणेवार खाणां आमी खाता, चॉकलेटां जावं दी काले खावन. आमी तें केल्ल्या उपरांत कितें जाता तें आमी जावन बदलता. आमी मोठे जाता, बारीक जाता अशें आमी म्हणटा. आनी मस्तू केला देखून मस्तू मोठो जाला, खंय न्हू रेशन हाडटाय अशें पुराय आमी उलयता. कित्याक आमी केल्लें खाण आमी जावन बदलता. पूण येवकरिस्त तशें न्ही मोगाचें न्हू. केदाळ आमी येवकरिस्त सेवता तो वळ येवकरिस्त आमी जायना बगार आमी येवकरिस्त थंय बदलता. जेजूस आमचे भितर येवन आमकांच जेजू करता, भगेवंत करता, पवित्र करता. तर तें पवित्रपणाचें जेवण आमी सेवता आसतना कितली तयाराय आमी करी जाय. त्या देखून जेजू सर्गेंतावन देवल्लो हुंडो आनी तो खरोच कुंगारा मारिफात आमच्या काळजांत तो येता, आमच्या जिवनांत तो येता. तर मोगाचें न्हू भक्तीन वंदन करून नमस्कार करून आमी ताका सेवी जाय. आमची जिणी नंदन जावं दी. तसो येवकरिस्त आमकां पवित्र करूं दी, आमकां एक भगेवंत क्रिस्तांव करून दी म्हणून हीच आमची आशा जावन आसा. तर मोगाचें न्हू आज जेजू जिवीत असो हुंडो तुमी सेवंक वयता आसतना ही उतरां उडास दवरा. जेजूस म्हज्या जिवनांत येवन म्हाकाच जेजू करता. त्या देखून हांव ताका भक्तीपणी सेवता आनी तो म्हजें जिवन खंडीत नंदन करतलो आनी एक दीस म्हाका सर्गिराजाक व्हरून पायतलो. आमेन. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. कश्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कश्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पातकाच्या
पांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा विश्वास पांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयत आसा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयत आसा तुका आपयत आसा प्रेज द लॉर्ड. मार्टिना म्हणली भयण मालाडतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें गुरुवार आसतना ताची प्रेग्नन्सी सिझरियन जावन आशिल्ली आनी ताका मस्त कॉम्प्लिकेशन्स आशिल्ले. आमी कंतीन बुडुल्ल्या तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर लुकाच्या पुस्तकांत अध्याय 1 वर 30 आनी 7 आमी व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान दिमयेर पडोवन आमी मागोन आशिल्ल्या आनी आतां ताचें सिझरियन बऱ्या तरान जावन ताका एक चेरको भुरगो फावो जाला. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. डॅनी अलेक्स लोबो म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका सुमार 10 म्हयन्यां आदीं म्हाका चलोवंक जायनाशिल्लें. म्हज्या पांयांनी म्हाका कांयच बोळ नाशिल्ल्या बरी भोगतलें. तेन्ना हांव कंतीन बुडुल्लो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान दिंबयेर पडोवन रोडोन मागोन आशिल्लो. आतां देवान म्हजेर दया दिश्ट फांकयल्या. आतां म्हज्या पांयांक बोळ आयला आनी म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. आतां आमी किर्तन 100 उसारया आनी 2 टेस्टिमनी ताच्या उपरांत आयकुया. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परसा ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गीता गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण USA तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीक गेल्या वर्सा कठीण हृदयान दूख उठिल्ली. तिका हांवें आस्पत्रेक व्हेल्लें. डॉक्टरांनी गुळयो दिल्ल्यो तरी पूण तिची दूख उणी जावं नाशिल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 वर 6 आमी व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन रोडोन आमी मागोन आशिल्ल्या आनी आतां परत टेस्ट करतना आजाप म्हणल्या बरी सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या 3 वर्साच्या भुरग्याक कठीण ताप आशिल्लो. 3 फावटी डॉक्टराक दाखयल्यारी ताप उणो जावं नाशिल्लो. तेन्ना हांव देदेस्पोर जाल्लें आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ली आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन रोडोन हांव म्हज्या भुरग्या खातीर मागोन आशिल्ली. आजाप म्हणल्या बरी 1 दिसांनी ताचो ताप उणो जालो आनी म्हजो भुरगो संपूर्ण गूण जालो. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. आमी प्रार्थना करुया. सर्वेस्परा सर्गींच्या देवा, तुज्या एकल्याच पुतान मनशा कुळाक जिविताचो उंडो जावन पवित्र सक्रामेंता खाल तसो कुंगार आमकां दिला. तसो जिविताचो उंडो सेवतल्या आमकां समेस्तांक सस्नीक जिवीत मेळटलो
म्हणलो बरवोसो ताणें आमकां दिला. तर हर एक क्रिस्तांव जेजूक सेवता आसतना जेजूची सडवण आपणावन एक भाग्यवंत जिणी जियोंक तशेंच भाग्यवंत कुटुंब बांदून हाडूंक आमकां समेस्तांक कृपा आनी आदार दी. तशेंच आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवजनांक, आमच्या वडिलांक, पिडेस्तांक, समेस्तांक तूं सांबाळ आनी राख आनी आयचो दीस आमकां आमच्या बऱ्यापणाक जावं दी आनी तुज्या बेसांवांनी भरिल्लो तो दीस जावं दी म्हणून मागून हे आमी मागणें करता त्याच आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ता मार्फत. आमेन. म्हाका सी फूड एलर्जी आहले, लायक प्रॉन आनी क्रॅब खायल्या जायना आहले. पयर हांव केरलासून येयले, मागीर रिट्रीटाक गेलो केरला फॉर यूथ इंटरनॅशनल. आफ्टर दॅट म्हाका खायल्यार कांयच जावंक ना, लायक खास पडटाले आनी खायले मागीर एक एक पावटी पोटान गेले, मागीर वयल्यान खास पडटाले इतले, पण कांयच जावंक ना. 6 times आय हॅड प्रॉन्स. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या भयणीच्या पुताक काम मेळचे पासून डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:9 आमी व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आमी एकूटाम जावन मगन आशिल्ल्या आनी आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दुवेन परिक्षेंत बरे मार्क्स हाडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ली आनी आतां ताणें बऱ्या मार्क्सांनी पास जालां. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या न्हवऱ्याक साबार तेंपात हांव काम नाशिल्लें, तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत अध्याय 9:9 हांव व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ली आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव मागोवन नाशिल्ली आनी आतां म्हज्या न्हवऱ्याक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.